3000 लोकांचे गेली 10 वर्सां एडॉप्ट केल्लो गांव जर तर सारको करपाक शकना जाल्यार तो 100 लाख लोकांचे उत्तर गोंयचे कितें कल्याण करतलो. जेन्ना तो पेडण्या भागात आयलो तेन्ना तांचे वर्कर मिटिंगेक तांची जेन्ना बीजेपीची कोर वर्कर मिटिंग जेन्ना जाली तेन्ना तांच्या वर्करांक ताका ग्रील केलो. जेन्ना ताका प्रश्न विचारलो की आज तूं उलयता भारतीय जनता पार्टीन प्रकल्प हाडले, नरेंद्र मोदीन आज प्रकल्प हाडले, देश मुखार व्हेलो. जेन्ना ह्या वाठारांत 2 प्रकल्प आयले, एक बोपा विमानतळ आणि दुसरे आयुष हॉस्पिटल, तेतून स्थानीक पेडणेकारांक पेडणे तालुक्यातल्या लोकांक कितल्यो नोकऱ्यो दिल्यो जाल्यार ताचें उत्तर आशिल्लें की ते आपल्या परबिवान येना. आपूण तेन्ना मंत्री तो नाशिल्लो तेन्ना आपलो एक्सिडंट जालो आनी कितें जालें ह्यो सगळ्यो काणयो. हाच्या धुवेकूय नोकरी दिली. ती रे बाबा कशी मेळ्ळी हाचे पयलीं एक्सप्लेनेशन दी. गोंयच्या जनतेक कळपाक जाय की तुज्या धुवेक कशी नोकरी मेळ्ळी. आनी आज सामान्य गोंयकार जो आज उत्तर गोंयचो जो गोंयकार आसा ताका कित्याक नोकरी मेळ्ळी. फाटल्या दिसांनी ते आमच्या कॅन्डिडेटाचेर उलयताले. खरी मेळ्ळी बरें सुने नाल्यार कितें करतले ते फाल्यां काडटले आनी म्हजेर आनी न्यूज चलयतले. सुनेक काय धुवेक कोणाक तरी मेळ्ळी हें ताणें क्लियर करचें कोणाक तरी. प्रश्न आज कितें आसा की तुमी जेन्ना एक म्हणा घरात जर आरशे असले आपल्या स्वताच्या दुसऱ्याच्या घरात फातर मारचे न्ही. सो जेन्ना तुमी आमच्या कॅन्डिडेटा बद्दल उलयता आमच्या कॅन्डिडेटाचे फाटले काडटा तेन्ना देव आमच्या बरोबर आसा. एक म्हणा सत्यमेव जयते, ट्रूथ ऑलवेज प्रिव्हेल्स. आमचे कडेन कदाचित देवा कडेन उलोवपी लोक ना ते तांचे कडेन गेल्ले देवाक फटवून ते त्या सायडीन गेल्ले पूण देव आमच्या बरोबर आसा. जेन्ना ते उलयले तेन्ना रोखडेच सुप्रीम कोर्टाची जजमेंट आयलो, सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आयली. कितें आयली की पतंजली बाबा रामदेवान जो घोटाळा केलो ह्या देशाच्या जनतेक पळय ताणें पतंजली ते वखदाचे आयुर्वेदा वखदाचे फटयले ते भायर सरले. आज हांव मागणी करता ह्या उत्तर गोंयच्या खासदारा कडेन की ताणें आमच्या गोंयच्या जनतेक सांगचें की ह्या पतंजली स्कॅम कितले 1000 कोटीचो आशिल्लो आनी तुका कितले 1000 कोटी मेळ्ळे. कित्याक तूं तेन्ना आयुष मंत्री जेन्ना आशिल्लो तेन्ना तुवें ताका लायसन्स दिलो. सो तूं आज सांग की ह्या आयुष हॉस्पिटल जे जाला तातूंत तुवें कितले करोडचो स्कॅम ह्या पतंजलीची वखदां तुवें हाडून गोंयांत घातल्या. फाटल्या दिसांनी जेन्ना आमचे ऑफिस बेरर त्या हॉस्पिटलांत जेन्ना भितर वचपाक आमच्या प्रेस भावा बरोबर जेन्ना गेले तेन्ना तांकां भितर वचपाक दिवंक ना. कसलो घोटाळा चल्ला थंय. बाबा रामदेवाचो घोटाळा चल्ला. बाबा रामदेवाची वखदां हाडून ब्लॅक विकता हें ताणें पयलीं स्पश्ट करचें. आज तुमी घेयात तो खंयच्या वाठारांत वता. आज आमी सकाळीं बिचोलेच्या गांवांत गेल्ले आनी थंय स्वामीजीक मेळपाक गेले. कोणें म्हाका सांगलें की अरे श्रीपाद नायक आशिल्लो मंत्री फाटल्यान. आमी ताका पळोवंक ना जाल्यार फियर पळयात की जर श्रीपाद नायक तुमच्या फाटल्यान आशिल्लो जाप तरी करपाची. आमकां आज वचत थंय भंय पडला. मया वाठारांत गेलो थंय मयेच्या शेतकऱ्यांनी मया रावपी मायनींग डिपेंडंट लोकांनी ताका घेराव घातलो. तो कदमगूटच्या वाठारांत गेलो थंय ताका टॅक्सीच्या भावांनी घेराव घातलो. हांव चड मुद्दे उलयना जाल्यार भाई म्हाका एका दोळ्यान त्या हाडीचेर पळयत आसा. अरे तूं सगळे आपले पॉयंट उलयता मरे. एकूच विशय घेता. फाटल्या दिसांनी आमी उगवे गांवांत गेले. लागींच तुमचो गांव तो मातशें मुखार गेले की उगवे गांव. आतां हें सरकार सांगता की आमी म्हणटा प्रगतीक लागून हे हायवे बांदले. प्रगती केली आमी. कसली प्रगती. गोंयकारांक काबू करून उडोवपाची प्रगती. आज उगवे गांवचे लोक हांव सांगता ते तांकां पडटले. आज उगवे गांवच्या लोकांक गांवांत वचपाक रस्तो ना. गांवांत जर कोणी दुयेंत पडलो जाल्यार थंय एम्ब्युलन्स वचपाक शकना, थंय प्रायवेट वचपाक शकना. असलें आमचें डेव्हलपमेंट. आमचें डेव्हलपमेंट फक्त कोळसो व्हरपाचो. हे हायवे आमकां लागून बांदना. हे हायवे कोळसो व्हरपाक बांदना. कित्याक ते गोंय काडून तांचे क्रोनी फ्रेंड जे अदानी आसा तांच्या गळ्यांत घालपाक सोदता आनी तो हांगाच्यान गोंयच्यान कोळसो व्हरपाक सोदता. सारकें उलयलो आमचें. जे आज हांणी रस्ते बांदल्यात त्या प्रत्येक दिसा एक गोंयकाराक मरता. जे पळय धारगड आमचो पेड्या जंक्शन ह्या वाठाराचेर जेन्ना आमचे गोंयकार भाव मरतात तेन्ना ह्या सरकारान ताची कितें तोडगो काडटा. थंय फ्लायओव्हर जाय आशिल्लो तो ह्या सरकारान बांदलेलो ना. दुसरे जो हो रस्तो पळय
या सरकाराचो जावन म्हणून ताका तुमचे आनी आमचे पडलेले ना ते म्हणटा गोंयकार मेल्या कोताय पूण ताजी वर्सां भरपाक जाय डिसिजन घेना हे पळय हें आसा हें गोंयकाराच्या सामान्य गोंयकाराच्या प्रश्न या बीजेपीच्या सरकाराक आसा या मुख्यमंत्र्याक आसा आज सदां ते उलयतात कितें उलयतात आज ह्या दिसांनी तांणी फेसबुकाचेर घालपाचो चालू केला ती दादागिरी आनी जालें फक्त आनी 15 दीस उरल्या 7 मेयाक तूं पळय जें आज सांगता न्ही ती प्रत्येक उत्तर गोंयच्या जनतेच्या आज काळजांत तें आसा आनी म्हाका खात्री आसा की जो राग तुज्या भितर पळय आसा तो राग आज प्रत्येक उत्तर गोंयच्या जनतेच्या भितर आसा आनी ते 7 मे बाई घालपाक मत मारून काँग्रेस पक्षान निवडून हाडटा हो आवाज तुमचो आसा आज काँग्रेस पक्षान जो उमेदवार दिला तो बाई घालप म्हणून न्ही हो तुमचो प्रत्येक मनशाचो आवाज आनी म्हाका खात्री आसा की 7 मेयाक जेन्ना तुम्ही भरघोस मतांनी ताका पळय 4 जुनाक निवडून हाडटले तेन्ना फुडली 5 वर्सां बारीक घालप उत्तर गोंयचे सगळे मुद्दे ती मागीर रिवर म्हादय आसूं किंवा ज्यो आमच्यो न्हंयो जेन्ना फाटल्या दिसांनी आमी शिवोलेच्या गांवांत गेले जी शापोरा न्हंय जी वता ताचेर तो उलयतलो ब्रिजाचेर पूण ती जी न्हंय आसा तें आमचें अस्तित्व आशिल्लें मांडवी न्हंय आमचे गोंयचें अस्तित्व जुवारी न्हंय आमचे गोंयचें अस्तित्व पूण ह्या मोदी सरकारान ह्या बीजेपी सरकारान आमचे अस्तित्व मिटोवपाचो आज प्रयत्न केल्लो आसा आज हांगा बशिल्ल्या सगळ्या जनतेक हांव सांगपाक सोदतां की शिवोलेची शापोरा न्हंय जी आसा बाबा आमचो राजन घाटे त्या गांवांतलो तो त्या शापोरा न्हंयचें नांव मोदी सरकारान काडून उडयल्लें आसा ते शापोरा आनी उरलेले ना आज ज्यो वेगळ्या वेगळ्या वाठाराचेर ज्यो फेरीबोटी आसात त्या फेरीबोटीचेर तुमी पळयात सगळ्या न्हंयांचें नांवां आसतलीं पूण ह्या मोदी सरकारान आमचे गोंयचे अस्तित्व आमच्या न्हंयेचें नांव काडून उडयलें आज शापोरा न्हंयचें नांव जाल्लें आसा NW25 म्हळ्यार नॅशनल वॉटरवेज 25 जुवारीचें नांव काडून आज जाल्लें आसा NW111 म्हळ्यार नॅशनल वॉटरवेज 111 हें जाय आमकां गोंयकाराक आमचें अस्तित्व मिटयल्लें आज तुमी पळयात आमचो ह्या पेडण्यां तालुक्यांतलो जो कल्चर आशिल्लो आमची जी हेरिटेज आशिल्ली ती आज खंय नष्ट जाता आज प्रॉस्टिट्यूशन इतलें वाडलां आज यूथ सगळे ड्रग्सांत गेल्ले आसात भुरग्यांक आज नोकऱ्यो ना जेन्ना फाटल्या दिसांनी इशू जालो नोकऱ्याचो तेन्ना हो भाऊ सांगता की तो म्हणटा आंकडे म्हणटा आपल्या कडेन ना आंकडे म्हणटा तो मुख्यमंत्र्याक विचारात अरे पापिया तूं सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचो स्टेट मिनिस्टर फॉर स्टेट्स तुज्या सायडीन प्रधानमंत्री बसता ताका मातसो एक फोन मार कित्याक प्रधानमंत्री म्हणटा तो नीती आयोगाचो ही हेड द नीती आयोग आनी नीती आयोगान रिपोर्ट दिल्लो आसा की गोंय नंबर 1 पोझिशनाचेर आसा इन टर्म्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट आज ह्या गोंयचो प्रत्येक युवक आज नोकरेक तळमळटा आज तुमी पळयात खंयची नोकरेक गेलो जाल्यार कोण 30 लाख मागता कोण 25 लाख मागता कोण 40 लाख मागता आज सामान्य गोंयकार सामान्य मनशाक खंयच्यान हाडपाचें आज तुम्ही प्रत्येक डिपार्टमेंटान वचत थंय करप्शन करता तुम्ही म्युटेशनाक पळयतात की तो थंयच्यान क्लार्क धरून वयर मेरेन पयशे मागता फायल बुकार व्हरपाक पयशे मागता तुम्ही कसली रेजिडेंट सर्टिफिकेट मागपाक वचत थंय पयशे दिल्या शिवाय तुमची कामां जायना सो हें करप्शन जो मोदी सांगतालो की ना खाऊंगा न खाणे दूंगा आज प्रत्येक मनीस खावपाक लागला आनी ह्या दिसांनी ताचो मातसो तुम्ही रुबाब पळयात ताणें सांगिल्लें अच्छे दिन येतले म्हणून आमकां न्हिदयले पूण ताचे अच्छे दिन आयले आमची डॉक्टर प्रमोदा साळगांवकरान तुमकां विचारलें की 2014 कितें सांगिल्लें की आमूण प्रत्येक मनशाच्या खात्यान